काशी विश्वनाथा लगी अशा ललिता घाटा वचून घेऊन 19th सेंचुरीचे नेपाली देवस्थान पळून घेऊन संजेरी लेझर शो पळयला. या ललिता घाट म्हणून मस्त चंदस पळोवच्याक. Yes, next to kind of मणिकर्णिका त्या जोडोची प्लेस लागी यांचे घाट अंतू लाईट शो जोवचे या साइड. ललिता घाट अंतूची नेपाली देवस्थान आसा. ह्या देवस्थानाक श्री सम्राजेश्वर पशुपतीनाथ महादेव मंदिर म्हणून म्हणतात. 19th सेंचुरींतू काठमांडूच्या पशुपतीनाथ देवस्थान म्हणकेची नेपाली रायन बांदिलेला. किती चंद रुक्काचे वर्क केला म्हळ्यारी सना डिटेल्स पळोवचे गेल्यारी मस्त असं पळोवच्याक. ताजे लागींची मणिकर्णिका घाट आसा थंय आमी रत्नेश्वर महादेव टेम्पल पळयला. ग्राउंड लेवलांतू बांदिला आणि गंगा लागीं बांदिला. ऑलमोस्ट उदका मुळांतू अशा हे 9 डिग्री मालवला. भोंसले घाट नागपूरचे एक मराठा रायन बांदिलेला. हे अग्निश्वर घाट. बोटर वतना हाजी स्ट्रक्चर्स पळोवच्याक मस्त चंद आसता. हंगेकलो काईट फर्स्ट टाइम उबोचे पळयतस. आमके काईट म्हणला रस्त्यार वता आसतना यो आमकां हेल्प करतस काईट उबोवच्याक. फेलियर अरे भाई यो भयंकर असं चाललो. आम्ही 3-4 वेळा ट्राय केला आमकां जायनी. या कसके बोड आसत आनी दिव जोडोवचे म्हूण सांगलें. दिव जोडोन अशी दवरचे म्हूण. थोडे वेळ घाट पुरो भोंवन घेवन वापस ललिता घाटाक पावलीन ते करेक्ट 7 घंटेक लेझर शो स्टार्ट जाता. 7 घंटेक स्टार्ट जाला लेझर शो. एक 15 मिनिट्स गॅप दिवन 9 घंटे प्ले करता ती. कालांतर में गंगा नदी के तट पर बसी इस काशी नगरी में समय समय पर अनेकों घाट विकसित हुए, जहां श्रद्धालु आकर पूजा अर्चना एवं स्नान किया करते थे. त्या पूर ऐकून घेऊन रात्री काशीमठा वचून निदेली. बाय, टेक केअर. जय